सगळ्या म्हज्या क्रिस्तांव भावा भयणांक आयज होली ट्रिनिटीची मनोनीत परबी हांव घेतां. ह्या निमतान एक धाकटुलो मुद्दो तुमच्या मुखार हांव दवरूंक सोदतां, जो म्हाका दिसता गोंयकार जावन हो सगळ्यांच्या मतीन हांवें उजवाडाक हाडूंक जाय आनी सगळ्यांच्या गिन्यानाक उजवाड पडूंक जाय. फाटल्या दिसांनी आमी एक पळयलां, एक गोंयची कंपनी भायल्या गांवांत वचून एम्प्लॉयीसांक हायर करपाचो इंटरव्यू थारायल्लो आनी ह्या इंटरव्यूआक आमचो MLA बा विजय सरदेसान निशेध मारले. विजय जावन आसा ऑनरेबल MLA गोंयचो. तुमी म्हाका सांगात जें विजयान केलां तें चुकीचें काय खऱ्यान? कित्याक विजयान केलां गोंयकारांक कामां मेळूंक. तुमी म्हाका सांगात गोंयचे भायर इंटरव्यू केलो जाल्यार गोंयकारांक कशीं कामां मेळटलीं? आनीक हाजेर निशेध मारपी जावन आसा सो कॉल्ड सुप्रिमो. हांव हे सुप्रिमोक विचारूंक सोदतां, विजय जावन आसा ऑनरेबल MLA इलेक्टेड 3 times. जरी तर विजय गोंयकारांचे पासत हे प्रस्न विचारचे ना जाल्यार कोणा पासत विचारतलो? कोल्हापुरी पासत काय सावंतवाडीच्या लोकां पासत? विजयाक गोंयच्या लोकांक निवडून काडला गोंयचे प्रस्न विचारपाक. आनी तूं विचारता वो डिफायन गोंयकार. हांव तुका एकूच सांगूंक सोदतां मिस्टर सुप्रिमो, आख्ख्या संवसाराक तूं ऑक्सफर्ड डिक्शनरी पळय जावं आनी कसली डिक्शनरी पळय, तुका गोंयकार हें डेफिनेशन खंय मेळपाना. पूण तुका गोंयकार डेफिनेशन हांव एकूच लायब्ररीक धाडटा, ते लायब्ररी तुका सारकें मेळटलें. म्हाजे वाड्डा एक लायब्ररी आसा, ताचें नांव एडवोकेट RG लायब्ररी. ते लायब्ररींत वच, तुका डेफिनेशन A to Z तो सारको शिकयतलो आनी गोंयकाराचें डेफिनेशन तो तुका सारको एक्सप्लेन करतलो. हांव विजयाच्या फावरान उलयना. विजय फाल्यां चूक कर, विजयाचेर बडी मारपाक हांव पयलो आसतलो. पूण जें खरें आसा ताजें आमी ताका दिवपाक जाय. श्रेश्ठ दिवपाक नाका, पूण तें करता. 40 MLA आसात, तुजो MLA आसा, तुजे MLAन कितें केलां? गोंयकारांचे पासत सद्याक ताणें विजयान तरी दुसऱ्या दिसाक ताणें करून इंटरव्यू कॅन्सील जाले आनी बंद जाले. तुजे MLAन कितें केलां? तूं ताका म्हणटा विजयान सिप्लाचे कंपनीचे कित्याक काडूंक ना, तें कितें तूं काड. तूं फ्युचर MP म्हणटा, आपण पळोवया. तूं MP जाले उपरांत करूंक लागला, आतां करून दाखय. म्हजें इतलेंच म्हणणें आसा, हें तूं कर आनी लोकांनी गिन्यानान उजवाड हाडपाची गरज आसा. हो रुलींग पार्टीचो B टीम काय हो A+ टीम? म्हाका जाल्यार दिसता हो A टीम रुलींग पार्टीचो. ताका गोंयचें कांयच करूंक नाका. ताका लागून तो विजयाचेर पळयात, एवरी टायम विजयाचेरच निशेध मारता. विजय कितें करता तें गोंयकारां पासत करता अशें म्हाका दिसता. ही थोडीं उतरां तुमी आयकलीं आनी मनाक लायतले म्हणून हांव मानून घेतां. सगळ्यांक देव बरें करूं.